तर भुरग्यांनो म्हाका सांगा, तुमकां जर स्कुलान कोणी असो बॉम्ब बी दवरलेलो मेळ्ळो बॉम्ब जाल्यार तुमी कितें करतले? हय तूं सांग, उठ कशी उठ. सर 100 कॉल करतलो आनी बॉम्ब पयस व्हरपा लायतलो. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. आनी नितेन तूं राव, तूं सांग. सर सर हांव मातसो वेळ रावन थंय पळयतलो कोणी व्हेल बी काय म्हणून, आनी कोणी जर व्हेल बी ना तो थंयच जर उरलो जाल्यार हांव तो थंयचो काडून स्टाफ रुमान दवरतलो. बाबा हांव सांग कितें जालें? पापा फाल्यां आमकां सायन्स प्रॅक्टिकल आसा आनी प्रॅक्टिकला लागून आमकां मिसीन आयफोन 14 प्रो हाडपा लायला. हय पापा खऱ्यांनी पापा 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 म्हाका 2000 रुपया आसल्यार दी, म्हाका सामकी गरज आसली. तूं जाणा हांव जेन्ना तुजो वयाचो आसलो तेन्ना 1000 फुल्ल घरान सामान हाडटालो. पूण पापा आतां सगळें चेंज जालें न्हू, आतां सगळे दुकानांनी CCTV camera आसा. गजब बेइज्जती. हे हे पूण तुका कित्याक मजा आसलें? म्हाका कॉलेजीन बुक्स घेवपाक जाय आसले. अरे पयलीं सांगपा आसलें न्हू बुकां लागून जाय म्हणून. चल चल म्हाज्या पाकिटान आसा, घेवन चल. Thank you पापा. पापा आत्तां वचोन हांव बूक हाडटा आनी हाडून तुका दाखयता. नाका नाका नाका, म्हाका तुजेर विश्वास आसा न्हू. तुजी तोंडाक पळयल्यार तुजें आनी गर्लफ्रेंड आसतलें. हांवें आयकलां आयज तुजो रिजल्ट जालो. हय पापा, तर कसो जालो? एक उरलो पेपर, हय तेजो तो पळय शिकतालो हांव. हय एकूच उरलो तो तो पळय शिकतालो, एक उरलो. आनी आतां मरे पळय हांव तुगे फ्रेंड असो म्हणून समजून सांग तूं. हां हां बरें तर रिया खंय 100 100 पडले खंय? अरे भाभी म्हण, भाभी भाभी तुजी ती. पळय तुगें नांव कितें रे? जॉली. पूण तुजो भाव सांगतालो तुजें नांव रोनक म्हणून. सांगलें जाल्यार परतो नांव विचारून टायमपास कित्याक करता? आनी म्हाका सांग तुवें तुजी भाभीचो खून कित्याक केलो? सर ती पूण खूब वायट आसलेली. तुका कशें कळ्ळें? सर हांव मागीर खंयच्याय फ्रेंडाक विचारलें कोणा फुडें उलयता जाल्यार ते म्हाका सांगता तुजी भाभी कडेन उलयता. तुका आतां फांसी जातली आनी फांसी जावचे पयलीं तुका आतांच कितें लास्ट कितें सांगपाचें आसा जाल्यार सांग. हय सर सांग तर. सर तूं रात दीस ज्या प्रिया म्हणून तेचे फुडें उलयता पळय ती म्हागेलीच फेक आयडी. सर सर 20 रुपया आसल्यार दी, 20 रुपया आसल्यार दी, च्याव पिवपाक जाय. पूण च्याव तर 10 रुपया मेळटा. पूण सर गर्लफ्रेंड बी पिवतलो न्ही, एक तेका एक म्हाका. अरे भिकारी जावन सुद्दां तुवें गर्लफ्रेंड केला? ना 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 सर, गर्लफ्रेंडान भिकारी केला. अरे नितीन डेली अभ्यास करीत आसा, केन्ना खेळपा बी चल मरे. गर्लफ्रेंड बी केलं मरे? ना बाबा गर्लफ्रेंड बी खंय ना ना. अरे आतां ह्या हितून गर्लफ्रेंड बी आसपा जाय मरे. अशें बाबा एक आसा. आई पापा तूं जळटा म्हाजेर. आं तुजी एकय गर्लफ्रेंड नासलें म्हणून तुजे टायमार. अरे आयज म्हणल्यार ज्या जाग्यार उबो रावता थंयसर लायन लागता चेडवाची, जाल्यार चेड्याच्या वॉशरुमान वच न्हू. कोण सर? हांव हांव सगळें हांव आसता. तूं कोण तो सांग आनी तूं काम कितें आसलें तें सांग. काम सांगता खेळ तरी काडा थंयच्यान सांग. खेळ तुजी तोंडा चडय लायला. सर आमी झल्ल्या खातीर पावडर विकता, तुमी घेतले? ना बाई, झल्ल्या आमी इतले लाड करना. आयज तांकां पावडर दिल्यार फाल्यां ते क्रीम हाडून दी म्हणटले. अरे तूच मरे तो रिपीटर नितीन? ना सर, हांव तुजो जावंय. ओके, नाका आन्सर दिता. सर तुवें क्वेश्चन कसलो विचारलो? आसूं आसूं. आनी म्हाका एक सांग, तांबडी भाजी खाली म्हणटकीर कितें जाता सांग? तांबडी भाजी, तांबडी भाजी खाता भाजी काबार जाता. मानलो तुका, मानलो रिपीटर म्हणून. दुबारा ट्राय करेंगे. थो आसूं. आतां दुसरें सांग म्हाका. आतां म्हाका सांग, 4 आनी 4 कितले? 4 + 4 तो 12. 12 12 कशें जाता? चुकन जाता. खतम. क्लासींतल्यान वच भायर सर, भायर वच. बाबा बाबा, हांव फाल्यांच्यान स्कुलाक वचपाना. सर बेश्टोच मारता. सर तसो बेश्टो मारपाना, शुवर तुवें कितें तरी केलें आसतलें. खऱ्यांनी बाबा हांवें कांयच करूं ना, तुज्यान तरी हांवें कांयच करूं ना. हांव वग्गी न्हिदलेलो.